विसवा उपरांत तुमकां येवकार. बियॉन्ड टिचींग ह्या इंग्लीश लघुपटाचो प्रिमियर शो हालींच पणजे माकिनेस पॅलेसींत जालो. शिक्षक आनी विद्यार्थ्याच्या प्रस्नाचेर आशिल्लो हो लघुपट महेश कामतीन काडला. महागणपती प्रोडक्शनान बियॉन्ड टिचींग हो लघुपट तयार केला. एक शिक्षक आपल्या विद्यार्थ्यां खातीर कितें करूंक शकता हें ह्या फिल्मान दाखयलां. बियॉन्ड टिचींग सिनेमाचो प्रिमियर शो हालींच ईएसजी सभाघरांत जालो. ह्या वेळार सिनेमांत काम करपी सगळ्या कलाकारांचो भोवमान केलो. नामनेचो कोंकणी सिनेमा निर्मातो राजेंद्र तालक आनी नाट्यकलाकार रवींद्र आमोणकार मुखेल सोयरे आशिल्ले. संजीव शिरवयकार, मार्लेट फेर्नांडीस आनी हेर सगळ्यांचो भोवमान केलो. गोंयांतल्या सगळ्या शिक्षकांनी हो लघुपट मुजरत पळोवचो अशें निर्मातो आनी दिग्दर्शक महेश कामतीन मागलां. जर तर हो सिनेमा पळोवन एक टिचर is influenced आनी तो एक टिचर एका स्टुडंटाक जर हेल्प करता जाल्यार म्हज्या आयुश्यान एक हांवें बरें काम केलां अशें म्हाका दिसतलें. जर तर दोन टिचर दोन स्टुडंट्सांक हेल्प करता जाल्यार म्हाका दिसतलें की म्हज्या आयुश्यान हांवें चार बरें काम केलां. तशें I hope चड चड टिचरी असलो पिक्चर पळोवन हें पिक्चर पळोवन आनी आनी स्टुडंट्सांक हेल्प करीत म्हणून. श्रीमंत आनी शिकिल्ल्या घराब्यांनी सुद्दां भुरग्यांक त्रास जातात हें हांवें शिक्षक आसतना अणभवलें. ते अणभव ह्या लघुपटांत आसात अशें लघुपट बरोवपी मंगला नाडकर्णीन सांगलें. 36 वर्सां हांवें शिकोवपाचें काम करतकीच त्या वर्सांनी म्हाका शिकयतना भुरग्यां मदीं जे जे अनुभव आयले, तांच्यो ज्यो अडचणी म्हाका कळ्ळ्यो, हांवें जें अनुभवलें तें सगळें म्हाका बियॉन्ड टिचींग ह्या सिनेमान दाखोवंक मेळ्ळें. हाजो म्हाका खुबूच आनंद जाता. प्रुडंट मिडिया खातीर आमचो चलचित्र खबराकार सुशांत पळ. आतां पळोवया खेळां मळावयल्यो खबरो. गोंय शिक्षण मंडळ सुदारिल्ल्या खेळां धोरणांतच आनीक बदल करपाक सोदता अशें कळटा. खेळां धोरणा वयल्यान खेळां खातें आनी शिक्षण मंडळा मदीं जाल्लें कोफुसांव अजुनूय सुटूंक ना. सुदारीत खेळां धोरणाचें कोफुसांव निवळून विद्यार्थ्यांक ताचो लाव जातलो अशें पोरूचें वर्स सोंपता म्हणल्यार दिसतालें. हें धोरण जाग्यार पडलां अशें म्हणत कांय अधिकारी स्वता मिरयतालेय बी. मात चिन्न पळयल्यार परिस्थितींत कांयच सुदारणा दिसना. हाका लागून भुरग्यांचोय गोंदळ जाला. स्पोर्ट्स पॉलिसीचो प्रस्न अजुनूय सुटावो जावंक ना ही गजाल प्रुडंट मिडियान 19 जानेवारीक उक्ताडार हाडिल्ली. ह्या प्रकरणांत आनीक खोलायेन चवकशी केली तेन्ना गोवा बोर्डान ह्या पॉलिसींत आनीक कांय दुरुस्त्यो सुचयल्यात अशें समजलें. आदले खेळां सचीव बालकृष्णना वांगडा जाल्ल्या बसकेंत हे सगळे प्रस्न सुटावे जाल्यात असो दावो खेळां संचालक डॉक्टर सुजान डिसोजान केला. गोवा बोर्डान आतां अचकीत आनी दुरुस्त्यो कित्याक सुचयल्यात हो प्रस्न सुजानाक पडला. खेळा खातीर मेळपी मार्क मार्कशीटांत वेगवेगळे दाखोवपाचे बोर्डान थारायिल्ल्यान फाटल्या शिक्षणीक वर्सा बोवाळ जालो. चालू शिक्षणीक वर्सात जायत्यो बसका जाल्या उपरांत बोर्डान खेळाचे मार्क विशया प्रमाण दिवपाचें मानून घेतलां अशें दिसतालें. त्या बसकेक आशिल्ल्या बऱ्याच अधिकाऱ्यांनी तसो दावो केल्लो. क्रिटिकल विशयाकूच खेळां मार्क दिवपाक बोर्ड सोदता अशें समजता. खंयचे हे क्रिटिकल विशय? अचकीत खंयच्यान आयल्यात हे क्रिटिकल विशय? सुत्रान दिल्ल्या माहिती प्रमाण सायन्स, कॉमर्स, आर्ट्स आनी वोकेशनल ह्या चारूय विभागांत हे क्रिटिकल विशय आसात. क्रिटिकल विशय म्हळ्यार कितें? सायन्स, कॉमर्स, आर्ट्स आनी वोकेशनल विभागांत क्रिटिकल विशय आसात. एसएससीक क्रिटिकल विशय ना? आसात जाल्यार बोर्डान कित्याक दाखोवंक ना? वेंचणुकेक लागून खेळां खात्याचे अधिकारी बदलल्यात. बालकृष्णन आनी तेहांग टाकू वेंचणूक कामाचेर आसात. शिक्षण सचीव व्ही.पी. रावा लागीं खेळां सचिवाची जबाबदारी सोंपयल्या. वेंचणुके पयलींच हो प्रस्न सुटावो करूं येता अशें खेळां संचालक सुजानाक दिसता. त्या खातीर बेगोबेग एक जोड बसका आपोवपाची गरज आसा. मात यत्न करूनय व्ही.पी. राव आनी बोर्डाचे चेअरमॅन मर्विन डिसोजा मेळूंक ना. खेळां मार्कांचो प्रस्न सुटावो जालो ना जाल्यार विद्यार्थी खेळगड्यांचें लुकसाण जावं येता. प्रुडंट मिडिया खातीर आमचो खेळां खबराकार निखील पेरेरा. बार्देश झोनांतलो divisional football club Laxmiprasad sports क्लबाक नवो पुरस्कर्तो मेळ्ळा. फ्रँकी व्हिएगसाचे टफ सेक्युरिटी कंपनीन ह्या क्लबाक तेंको दिवपाचें थारायलां. मंगळारा ह्या क्लबाचे नवे जेसीचें उक्तावण जालें. लक्ष्मीप्रसाद स्पोर्ट्स क्लबांत नवी उर्बा येवची ही फ्रँकीची मोख. We are trying to get in new talents, specially players from Bardez who are lacking behind. We are helping, giving them a better hand to play football and take football ahead for Goa and Goans. आमचे लक्ष्मीप्रसाद स्पोर्ट क्लब आमी एका फ्रँकीक आमी तो चलयता म्हूण ताका आमी दिल्ले आहा आनी आमची टीम आतां फर्स्ट डिविजन वचपाक ट्राय करता आमी. तेन्ना आमचे बरो फुटबॉल आमी खेळोन लोकांक दाखयतले की आमची बार्देस सायडीक आमची एक बरी स्ट्रॉंग टीम आहा म्हणून. कळंगूटच्यान आमचो खबराकार श्यामसुंदर फट्टे. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटल्यो. घडटात तश्यो बातम्यो जाय जाल्यार तुमी आमचो Twitter account Prudent Goa follow करात. www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकावंटाचेरय तुमकां आमच्यो बातम्यो वाचूंक मेळटल्यो. इतल्यान हें खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.